हरे कृष्णा लीलावती माताजी. मस्त मस्त धन्यवाद हो. आणि हरे कृष्णा सगळ्यांके मिगेला प्रणाम. आजी मक्या सेवा दिलेलं की मोहाच्या विषयी षड्वैरीन तुला मोहाच्या विषयी सांगू का म्हणून. इन शॉर्ट मग गोत्तशील तिथल्या हांव ऐकलं तिथल्या सांगू का प्रयत्न करता. फर्स्ट गुरु महाराजा परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराज आणि इस्कॉन संस्थापक आचार्य इस डिवाइन ग्रेस शिला प्रभुपाद गुरु परंपरा पंचतत्व आणि श्री श्री राधा श्याम सुंदरा लगी आशीर्वाद मागताची आणि सगळ वैष्णवी जात आशीर्वाद मागताची तुमगेला सगळ लगी प्रार्थना करते की बाबा चंदरी तीरी मग गोत्तशील तिथल्या आईचे टॉपिक आरी कसले उल्लोचावतास की त्या देवाला प्रित्यर्थकोस्कर असो म्हणाला मागून घेतास. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. नमः ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते दानाथ स्वामिन इति नामिने. नमः ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिन इति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. माताजी मिगेल वॉइस ऑडिबल असनवा. वही वही माताजी. अस माताजी. ओके. आणि अंगदकून ಸ್ವಲ್ಪ ಸೌಂಡ್ ಐಕುಚ ಪೂರ ತುಮಕ ಮಳ ಚೆಲ್ಡುವಾಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ అని ಜತ್ತಾಸ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಾರ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅಸ ಚೆಲ್ಡುವಾಲ सो म्युझिक जो चेडवान उरलेला ऐकूच्या पुरा ताका हांव मस्त क्षम मागता तुमगे लागी. मस्त डिस्टर्बन्स आसच्या. आणि आमक सगळ्यांक ಗೊತ್ತಸ ಈ 22 ಜಾನ್ವರಿಕ महान दिवसु अयोध्यांतू राम मंदिर उद्घाटन जातास. सो आम्ही आज स्टार्ट करताना श्री श्री रामचंद्राल उडगासकोरनु सीतादेवी लक्ष्मण हनुमंत ತಂಗೆಲ್ उडगासकोरनु आयचे सेशन स्टार्ट करू ट्राय करूया. एक श्लोक असा ताजे विषयी आम्ही पुढे या प्लॅटफॉर्मार चेडवाना अजे नृत्य केलेले आशिल्ले या श्लोकावैरी. हे श्लोक कशे म्हणारी सकड रामायण फुल रामायण या एक श्लोक सांगतास म्हणतात एक श्लोक रामायण म्हणून. सो या सांगून आयच्या क्लास शुरू करूया. आदौ राम तपोवनादिगमनम् हत्वा मृगं काञ्चनम् वैदेही हरणम् जटायुमरणम् सुग्रीव सम्भाषणम् बाली निग्रहणम् समुद्रातरणम् लंकापुरी दाहनम् पश्चाद्रावण कुंभकर्ण हननम् एतद्धि रामायणम् एतद्धि रामायणम् एतद्धि रामायणम् एतद्धि रामायणम्. सो या श्लोकांतू सांगतास की देव रामचंद्र तपोवनाक चमकलो ते देवान रामचंद्रान भांगरा जिंकेक मारल्या. सीता मैयाला अपहरण जाल्ल्या. जटायुक रावणान मारल्या. सुग्रीव आणि रामाल संभाषण जाल्ल्या.
भगवान रामान बालीला बालीक मारलं. हनुमंतान समुद्र क्रॉस करून लंका वचून लंका उज्जैन जळेलं. ताजे नंतर रामान रावणाक आणि कुंभकर्णाक मारल्या म्हणाल्या या श्लोका सांगतास. सो या एक श्लोकांतू सकड रामायण दिलेलं असं एक श्लोकी रामायणांतू. तो तशीची श्री श्री रामचंद्र भगवान की जय, सीताराम लक्ष्मण हनुमान की जय म्हण सांगून तांगे उद्गास करताची आयच्या या टॉपिक सांगू ट्राय करता. मस्त या आज टॉपिका विषयार म्हाका कसले गोतना मोहाच्या विषयी जाल्यार कितले आयकला कितले म्हाका मना गेला ते सांगू प्रयत्न करता. ताजे पयशे फुडें हांव फर्स्ट एप्रिशिएट करता की विजया शेणै माताजी आणि लायक कोन हरे कृष्ण महामंत्र सांगला. मस्त धन्यवाद माताजी. हरे कृष्ण. ಧನ್ಯವಾದ ಪ್ರಣಾಮ್. ಧನ್ಯವಾದ ಮಾತಾಜಿ. हरे कृष्ण. ಅವಕಾಶ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ದತ್ತಸ್ ಮಕ್ಕ या ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ಅಂತೂ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ದವಚಾಕ देवाला अनुग्रह असं म्हणलेकता. थँक यू माताजी. हरे कृष्ण. धन्यवाद. सो आम्ही टॉपिक तयार करचे पयशे फुडें लेख तशील की या मोह म्हणल्यार कसला. तशीची माझी त्यांना श्रील प्रभुपाद त्यांनी कसं सांगला या मोहाच्या विषयी म्हणून अंत एक 2-3 कोट्स सांगू प्रयत्न करता. ताजे नंतर आम्ही केलं उदाहरण पळया. 2-3 उदाहरण पळया. फर्स्ट कसं मला मोह म्हणल्यार त्यांनी सांगताची पिशिशी एक भौतिक सुखाचे मागशी पडचे. टू बी मॅड आफ्टर मटेरियल एन्जॉयमेंट म्हणून. आणि या इतक अंधकार निमित्त मला तमसा निमित्त या स्थिती कितें येता म्हळ्यार आमका आमगेल शरीरा भितर एक आत्मा आसा म्हळ्यार आमका ज्ञान नातील निमती. सो या भौतिक जगत आशिला साधारण 99% जीवराशी तांकां या गोत्तू असना की आत्म म्हळ्यार तांगेल भितर आसा. सो आत्मा म्हळ्यार या गोत्नातिला त्यांनी अज्ञानांत असताची. ऑलमोस्ट सकड लेखताच की हांव या शरीर म्हणून हे शरीरच सकड ताका आत्माचे विषय गोत्तू असना. या शरीरा भितर एक आत्मा आसा ते विषयी गोतना तांकां. या मिसकन्सेप्शन म्हणटाची. या मिसकन्सेप्शना निमित्त एकलो केन्नाय आलोचन करता की हांव या शरीरा संबंध पावयल्या कसं पुरास की मिगेल सुತ್ತमुತ್ತली त्या सकड मिगेलेची लेखतात. असल्यान एक सकट जीवराशी तांकां सेक्स लाईफ म्हळ्यार इट इज लाईक द बॅकग्राऊंड फॉर द मटेरियल एक्झिस्टन्स तांकां. या जीवराशी सकड या भौतिक जगताच्या अज्ञाना निमती they are simply guided by the sex life. त्यांना एक अवकाश मिळत की त्यांना त्यांनी या सेक्स लाईफ एन्जॉय करू पळयताची आणि ताजे निमती या बंधनांत पडताची. मिगेल चेडू मिगेल फॅमिली मिगेल रिलेटिव्स मिगेल जागो मिगेल देश मिगेल समाज मिगेल दुड्डू म्हणाल्या या बंधनांत त्यांनी पडताची. आणि हे अटॅचमेंट केन्ना चड जात की ताजे वयरी त्यांनी शरीर स्तराच्या जीवनाच्या मायांत पडतात. त्यांनी हांव या शरीरा संबंध पाविल सकड मिगेला म्हणल्यार तांगेल या भावन आसपळा चड जाता वता हाजे निमती. आणि सकड पूर्ण जगताक या मोह अशी जावन या मोह सकड जगतांक अशी घालता मोहांतून.
अशी जावन समाज मागीर फॅमिलीज आणि कसं म्हणतात नॅशनॅलिटीज सोसायटीज सकड एकल्या एकल्या लगी लढाई करताची. महामोह म्हळ्यार भौतिक सुखाची मागशी एक म्हळ्यार कसं म्हणताची एक पिश्शीशी त्या भौतिक सुखा मागशी वच्चे महामोह. आता आता त्या कलियुगांतू सकड भौतिक सुखाचे वस्तू चड करच्यान तुची ಒಟ್ಟು ಕೊರ್ಚಾಕ್ ಭೌತಿಕ ಸುಖ ನಿಮ್ತಿ ಆಮ್ಗೆಗೆಲ್ ಕಸ ಸುಖ ಚಡ್ जाता म्हळ्यार ಒಟ್ಟು ಕೊರ್ಚಾನ್ तुची पडलेला आसा जन. हे जीवराशी सकड बंदित जाताची आणि तांगेला अहम कसं असतं म्हळ्यार हांव या शरीर या आस्ती मिगेला सो तशी जावन तांणी मोह चड करता आसताची या या अहम तांकां मोह चड करयता. बदल जावन हे सकड आमगेल नाही मृत्यू जल्लल ಕೂಡ್ಲೆ शरीर बदलावण जाता. आणि म्हणता न्हू भगवद्गीतेंतू तथा देहांतर प्राप्ती शरीर बदलावण जावच्याक केन्ना या शरीर बदलावणी जाता आणि शरीर संबंध पाविला सकड अंगाची या मृत्यू जल कुडले फिनिश जाता. खंयची आमकां नेक्स्ट वरू जायना शरीर आणि शरीर संबंध पाविला अंगाची संपूर्ण जावन नाश जाता. म्हणटा मृत्यू सर्व हरस चाहम म्हणून आस्ती मिगेल बायल मिगेल चेडू मिगेल समाज मिगेल देश म्हळ्यार सकड मृत्यू सर्वस्य हरच्छाहम. कृष्ण भावनामृत म्हळ्यार या ज्ञान अज्ञान फळ आमकां आशिल्लें या अज्ञान दूर करून जनाक बुद्धिवंत करचे. आणि सांगता की खंयचे तुक संबंध पाविल्ले सकड देवाक संबंध पाविला. हांव या शरीर संबंध या शरीरा संबंध पाविला सकड मिगेल्या म्हळ्यार हे माया. जनस्य मोहोयम सो मोह म्हळ्यार एक माया. आणि या शरीरा संबंध पाविल सकड मिगेल्या म्हळ्यार ह्यावे माया म्हणून श्रील प्रभुपाद सांगता सची. आणि या शरीर केन्ना आमकां संबंध पाविल नाही की या देवान आमकां आमगे कर्मफला प्रकार आमकां दिल्लेला. आता मी एक लँडलॉर्डा लागी एक अपार्टमेंट घेवच्या वतना आम्ही आमकां ते अपार्टमेंट लँडलॉर्ड आमी दिल्ला दुडवा आतां कितें दिता आमी आतां $500 म्हणले की $500 दिल्यार आमकां एक लायक अपार्टमेंट दिता. त्याची $25 दिल्यार आमकां ताजी तकीत आशिल्लें अपार्टमेंट दिता. तशें जावन आमगेले ऍक्शन्स अँड रिएक्शन्स ऑफ कर्मा प्रकार आमच्या शरीर मेळ्ळेलें आसा. आणि आमच्या शरीरा संबंध पाविल सकड कशी म्हळ्यार आता एक समुद्राचे एक पाळ येताना तुम्ही पळोवन आसता सकड काड्डी बड्डी पुरो ಒಟ್ಟು कोर एक राशीशी करता एक कडेन ಒಟ್ಟು जावन आसता. आणि अपा ಸ್ವಲ್ಪ समय नंतर अनेक पाळ येता आणि त्या कड्डी बड्डी पुरो ಒಟ್ಟು कोरून विंगड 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 कडे वताच तांणी ते वता. तशीच एक चिके समया खातीर आमकां सकड ಒಟ್ಟು केलेलो आसा. त्याची त्या समयाची पाळ येवन अपास आम्ही विंगड विंगड कडे वताची म्हळ्यार सांगिल्लें आसा. तशें जावन आमकां आमी अर्थ करून घेवका की या मानव जन्म म्हळ्यार आत्मतत्व अर्थ करूंक आशिल्लें. आता तो ब्रह्म जिज्ञासा
या या जीवन आमका हांव कोण म्हणलें अर्थ करूक म्हणलें श्रीला प्रभुपाद सांगता सची. आता मी मोहांतु विषयाक पळयलारी 3 उदाहरण अವಂಗ ಚರ್ಚೆ करूवत्तास. एक भरत महाराजाला श्रीमद भागवतमादकुनु मस्त जनाची कहाणी ಗೊತ್ತಸ್ का की भरत महाराजा महान भक्त त्यांनी वानप्रस्थ घेऊन रान वत्ताची आणि ते आध्यात्मिक जीवन मस्त सिरियस जावन प्रॅक्टिस करता असताची. त्यांनी केन्नाय गायत्री मंत्र सांगून तांगेल मन स्टडी जावन दवरन फोकस्ड स्पिरिच्युअल लाईफ अंतू आणि त्यांनी वेदिक मंत्र सांगून देवाक आराधन करता आशिल्लींची. सांगिलस की त्यांनी त्या आराधन करताना भावा स्टेजर आशिल्लीं की त्या भावा स्टेजर आशिल्ल्या तितले आराधन करताना तांकां केलोपंत देवताय थंय प्रत्यक्ष जाता आशिल्ली की म्हळ्यार श्रीमद भागवतमान सांगिल्लें आसा. तशी नमुने एक सिंगुलर फोकस्ड अटेन्शनारी त्यांनी आध्यात्मिक जीवन प्रॅक्टिस करता आशिल्लींची वानप्रस्थी जावन त्यांनी तांगेल सकट हृदय शुद्ध केलेलं आशिल्लें अशी आध्यात्मिक जीवनांत एडवान्स जावन आणि आम्ही आध्यात्मिक जीवन कसले या करका म्हळ्यार आध्यात्मिक जीवन आम्ही आमगेले मेटेरियल क्लटर्स म्हणटा पळय तांतू दक्कून विथड्रॉ कोरून आमगेल मन सुप्रीम स्पिरिट कृष्णाल वैरी केंद्रित करका. आम्ही कसं करका हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. चैतन्य महाप्रभू त्यांनी या कलियुगात सिंपल प्रोसेस सांगून दिलेलं असं युगधर्म. हरे कृष्ण महामंत्र जप करका फोकस्ड अँड कॉन्सन्ट्रेशनान ते करता करताची आमगेल हृदय शुद्ध जाता आणि आमकां कळत की कसलं वाईट कसलं सम म्हणल्यार आमकां मना वता आणि या रीतीरी आम्ही आध्यात्मिक जीवनांतू एब्झॉर्ब जावका. सो अशीच भरत महाराजा त्यांनी वानप्रस्थ घेऊन अशी आध्यात्मिक जीवनांतू कसले डिस्ट्रॅक्शन्स नातिल्या मुखार वता आशिल्लींची. आता एक राय म्हणटा तांकां एक राज्यांत असताना तांकां मस्त नमुन्याचे आता त्यांनी राजान भायर येयले म्हणटा रायान जय जय म्हणून तांगेल ग्लोरिफिकेशन करताची ताजे निमती तांगेल अहंकार चड जावच्याक आमकां तशी जातना मस्त जनान ऑल ग्लोरीज टू यू माताजी ऑल ग्लोरीज टू यू म्हणटाना आमकां भितर भितर ಸ್ವಲ್ಪ प्राईड येता वय हांव लायक कोरनस का हांव चांग कोण सांगू नसका म्हणलें. तशी ती कसले एक प्रेस्टीज स्टेटस डेजिग्नेशन ताजी कसले एक डिस्ट्रॅक्शन नातिल्या आनी एकलोची वानप्रस्थ घेऊन थंय आध्यात्मिक जीवन करता आशिल्लींची गंदकी न्हंयच्या तटारी. तशीच तांकां कसले एक कारण नाशिल्लें त्यांनी एक हाम पाव का म्हणलें म्हळ्यार सकट राज्य ह्या पुरा त्यांनी सोडून आयिल्लें सांगा. आणि ह्या भौतिक जगतांतू आमकां मेटेरियल अटॅचमेंट्स म्हळ्यार खंयच्याक कन्सिडर करताची अटॅचमेंट आमगेल्या भांगरा वयर अटॅचमेंट जाग्या वयर अटॅचमेंट विमेना वयर अटॅचमेंट एक पोस्ट डेजिग्नेशनरा वयर आमकां अटॅचमेंट आणि आमकां ह्या जगत देखून मेळचे आशिल्ले आनंद प्लेजर्सा वयर अटॅचमेंट त्या सकट आमकां ह्या मेटेरियल जगत्यांतू मेटेरियल अटॅचमेंट्स असता. अशी परम पूज्य राधा गोविंद महाराज सांगता आशिल्लीं की तांगे लेक्चर
एक प्रभूला ऐकलेल्या की कवी कालिदासान मस्त पद बरेला. ते पद एक पद अंतू त्यांनी एक अंतू सांगता आशिल्लें काही एकली बायल बामणाल मत्त्याक किक्क दितके मत्त्याक पाय्यान मारतके तेन्ना तो बामून म्हणतके अयो मिगेल मोगा बायले तू मिगेल पाय्याक तुगेल चरण कमलान मिगेल पाय्याक या करताना मिगेल मात्या आशिल मिगेल मात्या आशिल केस पळय ते शार्प शार्प केसा निमती तुका लागू नसकमू तुगेल चरण कमलाक म्हणून तेन्ना ती म्हणतके अरे तू कसं सांगतास चरण कमल मिगेल नाही मिगेल केवल पाय मात्र चरण कमल कृष्णाला असच्या मिगेल नाही त्या चरण कमल कृष्णाला असच्या तू कृष्णाल प्रती त्या चरण कमलाक आकर्षित जा म्हणते सो हंग महाराज सांगता आशिल्लें कसं म्हळ्यार ती बायल बमणल मात्याक पाय्यान मस्तितास जाल्यारी या बामणू त्या बायलेल प्रती कितले मोगान एक अटॅच जाला म्हळ्यार की तो त्या पाय्याक चरण कमल म्हूण सांगून आणि तुका दुखली पाय्याक मिगेल केसा निमती म्हूण सांगून हे करता असतो सो अक्क म्हणची मोहा म्हणून मोहा म्हळ्यार खंयचे एक अशाश्वत जावन आशिल्ली वस्तूक आमी शाश्वत म्हूण लेखचे जो एक अशुद्ध आशिल्ली वस्तूक शुद्ध म्हूण लेखचे जो एक आमकां दुःख दिवची आशिल्ली वस्तूक आमी ओ हे म्हाका मस्त आनंद दिता असं म्हूण लेखचे त्या मोहा हे मोह म्हळेले जल आम्ही तितलं वग्गी वचना आमगेला अंदाकून भक्त जातरी आम्ही तिलक घालतरी आम्ही कंटीमाल घालतरी बीड बॅग घेऊन चॅन्ट करतरी हे मोह म्हळेल आमगेला अंदाकून इझिली वचना ग्रॅज्युअली देवाल भक्ती करता करता स्लोली या वत्ता उद्धव गीतेंतू कृष्णान उद्धवाक सांगू असके अशी कसं म्हळ्यार एक ग्रहस्थान एक ग्रहस्थ भक्तान म्हळ्यार कोणाक बायल चेडू पुरो आसा की तो मिगेल भक्ती लायक कोण करतास उत्सुक जावन करतास जाल्यार केलो पंत तो तागेल बायलेल प्रती तागेल चेडूआल प्रती तो अटॅक जावच्या पुरो मागीर अपास तो म्हाका पश्चेतनांत येवन तो लेखू पुरो अयो हांव कसं केल्लें मिगेल प्रिती देवा हांव आनी संसार सागर म्हणलें अंधकूपांत सुमू म्हाका तुगेल प्रती कसले आकर्षण जो अटॅचमेंट ना मू देवा हांव हे संसारू हांव ह्या संसार देखून मेळचे आनंद हांग भौतिक वस्तू देखून मेळचे आनंदाची ह्या कोरून तुगेल भक्ती विसरला मू देवा हांव तुगेल भक्ती हांव सिरियसली जावन करची तशी म्हाका आशीर्वाद दी देवा म्हणून मागता म्हणून चेतनान तपास मागश येता आनी तो देवाला मागके ह्या प्रार्थना पूरके ताणे हांव ಸ್ವಲ್ಪ टाइम पुणी देव ह्या बायलेल प्रती जो मेटेरियल एन्जॉयमेंटा प्रती हांव मागश चमकल नवा म्हणून पश्चाताप भोगूका म्हणना जो भक्ती सोडका म्हणना ताणे हे प्रार्थना केला जलके देवा म्हाका तुगेल प्रती आशिल्लें अटॅचमेंट आकर्षण चड करे देवा देवाक खंयचे करू साध्य ना देवान हे सकड सृष्टीची करताच तोके सकड अणु अणून तो देव असके अंडांतरस्थ परमाणु म्हणून ब्रह्म सांगता सकड अणु अणून तू देव अस देवा तू आत्मा भितर परमात्मा जावन बैसून अस ताका खंयचे साध्य ना करूक सो आम्ही जेन्युइनली पश्चातापान ताका प्रार्थना करका देवा कृष्णा
तुगेल प्रती या नतीला हांव पण तशी पडल मू या अंतू मोहांतू मग तुगेल प्रती आकर्षण अटॅचमेंट सिरियसली हांव भक्ती करची तशी करे देवा म्हणून आणि देवाक संबंध पविला कसला म्हणलं देवाक संबंध पविल सगळे मधुर गोडची ते पद असणं भजन वैष्णव भजन अधरम मधुरम वदनम मधुरम नयनम मधुरम हसितम मधुरम म्हणून सो देवाक सकट संबंध पविल आशिल्ल्या मधुर चंद सौंदर्ययुक्त म्हणून आम्ही अर्थ कोण घेवका या सकट जन या भौतिक या भौतिक अटॅचमेंट म्हणाल्या एक रोगान या जगत्यान तसची आणि अक्क म्हणताची मोह त्या स्नेहान स्टार्ट जाता जाल्यार इव्हेंच्युअली त्या मोह जो मोह म्हळ्यार इल्युशन माया आता मी पळोवन आसता चित्रकेतू महाराजा तागेल पूतू गेल्ल्या टायमारी तो कितले अटॅच आशिल्लो तागेल पुता वयरी तो रडता बसता उठायता पडत नाल्यारी माती गुनू कितली नमने रडता तो तागेल बायल तिवय तशीची इतली रडता असत की बॉब मारता गौजी मारता कसला म्हळ्यार स्ट्रॉंग मेटीरियल अटॅचमेंट तांगेल पुता वयरी सो आम गोतूच काय सकट जन या जगत या येईल जन एक नाही एक दिवस या जगत सोन वचुकाची या शरीर आम्ही चेंज कोरकाची शाश्वत जावन आसना आम्ही या शरीर आत्म शाश्वत जावन आस इट इज इटर्नल तशीची हे भरत महाराजा गंधकी न्हंयच्या तीरारी एक दिवस तागेल गायत्री मंत्र सांगून असताना ते तो पळयत की एक गुरबीण आशिल्ली जिंके तान येयला म्हणून उद्दा पिवचे येता तेन्ना लग्गी दाखून एक व्हड गर्जन आयकता सिंहाला त्या आयकून त्या जिंकेक भंय जाता आणि भंय जावन त्या जिंके त्या न्हंय क्रॉस करू पळयता क्रॉस करताना त्या गर्भ जिंकेला पोटा दाखून उदका पडता त्या चेडू सान जिंके त्या भरत महाराजाला मुखार जाता तो त्या पळयता आणि तो लेखता की अयो आक कोणी रक्षण करतल नाच मू तागेल अम्म त्या लागीचे एक गुहे भितर वचून मरता हांव ताका पळोवका म्हळ्यार एक रायल कर्तव्य कसलें सगळ्यांचे रक्षण करचें तशें जावन हांवच हाका रक्षण दिता पाप तागेली अम्माय मेल्ली हांव हाका पळोवन मिगेले आश्रमा व्हरता म्हूण सांगून भरत महाराज त्या जिंकेक घेवन त्या जिंके चेडा सान जिंकेक घेवन तागेले आश्रमा वता आनी थंय तो मस्त ताका एक ताजेर दय आयली कंपॅशन की कोणेय ना या जिंके हांव पळोवका म्हूण सांगून ताका पळोवचें सुरू करता जाल्यार हांगा एक श्रीला प्रभुपाद म्हणटाच की आम्ही कंपॅशन दाखोवका जाल्यार त्या कंपॅशन दाखयताना कशी म्हळ्यार इट शूड रेज वन फ्रॉम दी मॅटिरियल प्लॅटफॉर्म टू द स्पिरिच्युअल प्लॅटफॉर्म अशी जावचें ना जे की तांकां त्या म्हाका दय दाखोवच्या वचून अनेक जीवराशी वयर दय दाखोवच्या वचून आम्ही भौतिक स्तरार डिग्रेड जावच्या नज्जा तशी एका चैतन्य महाप्रभुकान एक जाल्लेली एक काणी आसा ते कस म्हळ्यार शिवानंद सेन म्हणून शिवानंद सेन तांगेल त्या हरिनाम संकीर्तन त्या टीम वतना त्या गुंपू तांणी हरिनाम संकीर्तन करून गांव गांव वता आशिल्लींची तेन्ना तो पळयत की एक सुणे तांगेल म्हापशे येता आस हरिनाम संकीर्तनांत भाग वहिसता आस त्यावेळी बघता तांगेलो तेत्ता आस
तेन ताका मस्त करून येता त्या सुण्या वयरी, आणि तो ताका त्या सुण्याक प्रसाद दिता. सुण्याक मस्त खुशी जाता, ते तांगे लोटयता आसता. एक दिवसू शिवानंद सेनाक एक लागगी गांवा वच्चे आसता टॅक्स भरचे खातीर. सो तागेले कामाच्या तो सांगता सर्वंटाक की तू ह्या सुण्याक पळोवन घे चंद कोनू, ते सुणे वैष्णवाची, ताका प्रसाद दी 3 वेळा, बघता तांकां कशी तू 3 वेळा प्रसाद सर्व करता की तशी ताकाय दी, चंदकोन पळय म्हणून कामाच्याला सांगून वता. आणि एक दिवस नंतर माक्ष येता. माक्ष्यान पळयतना ताका कळता की तागेल कामाच्यान तागेल्या ताण सांगील तसं ड्युटी करनी, त्या सुण्याक कसले खावच्या दिनी, प्रसाद दिनी. तेन ताका इतले बेजार जाता की त्या सुण्या वयरी, अयो ह्या सुण मिगेल अतिथी, हांव आगेल कॅर घेनी मू. सो हांव ताण एक दिवस त्या सुण्यान खाय नी नवा, हांवय एक दिवस खाय ना म्हूण सांगून उपास करता शिवानंद सेन. तशी मुखार सुन त्या सुण्याक घेवन तो जगन्नाथपुरी वता. ते चैतन्य महाप्रभू असताची सक्कट बघतात आणि पावच पश पुढे सुणे शिवानंद सेनपुरा चैतन्य महाप्रभू नशील कडेना वताची. नंतर सक्कट बघतात आणि जॉईन जातात तांकां. थंय या चैतन्य महाप्रभूक सगळ्याले वेरी इक्वली दे आर सिंपथेटिक. जाल्यार हे सुण्या वयरी एक चड चिकी मोग असता चैतन्य महाप्रभूक, चड सिंपती. म्हळ्यार आनी शिवानंद सेनान हांकां हाडलेलो ह्या सुण्याक. सो तांणी ताका तागेल्या चैतन्य महाप्रभू तांगेल्या हातान ताका नारळू सोय सोय म्हणटा पळय त्या खावयताची, कोकोनट पल्प त्या खावयताची सुण्याक. त्या चैतन्य महाप्रभूल हाता दाखून त्या सुणी त्या प्रसाद खाता नारळा त्या सोयी. आणि थंय हात वयर कोरून, 2 हात वयर कोरून 2 पायार राबून हरे कृष्ण महामंत्र कीर्तन जाताना, तेव्हाही आम्ही कशी पळय हरे कृष्ण कीर्तन जाताना डान्स करताचे हात वयर करून, तशी तर सुणे नृत्य करता असता हरिनाम संकीर्तनांतू. तशी करता करता सक्कड भक्त त्यांनी चैतन्य महाप्रभून पळयता पळयता त्या सुण्या नृत्य करता करता हरिनाम सांगता सांगता त्या कीर्तनांतू ते शरीर त्याग करता. ವೈಕುಂಠದಕ್ಕೂನು ವಿಮಾನೆಯವನು ತಕ್ಕ ಮಾಕ್ಷಿ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಲೋಕಕ್ಕ ಬರ್ತಾ त्या सुण्याक, त्या सुण्या आत्माक. सो हंग पळया तुम्ही शिवानंद सेने एक प्राणीक सुण्यात असेल एक प्राणीक संबंध आशिल्लो ताकाय. जाल्यार ताणें कसं केल्यार त्या सुण्याक तागेर अपलिफ्ट करून आध्यात्मिक लोका वच तशें केल्यार. जाल्यार हंग भरत महाराज कसं करता असा त्या जिंकेक चेडा पळोवच म्हूण सांगून जिंके चेडाक तागेले सक्कड साधना तो निग्लेक्ट करता. तसल भक्ती जीवन एकाग्र चित्त जावन तांणी करता आशिल्लींची. जाल्यार हे प्राणी जिंकेच्या चेडाक पळोवच म्हूण सांगून तांणी इवन तांकां त्या देवाल मंत्र सांगताना जो ते यज्ञ करताना जो तांणी अशें मागशे गुण पळयता, यो मिगेल जिंक कसं करता, सिंह जेव येवन ताका वर न्हिनवा म्हणून इतले मोग चड जावन मस्त अटॅच जाता त्या जिंके वयर तांणी. जाल्यार त्याची शिवानंद सेना त्या सुण्याक अपलिफ्ट करून आध्यात्मिक लोका व्हरता. जाल्यार हांगा भरत महाराज ह्या जिंकेचे सहवासा निमती त्या जिंकेक अपलिफ्ट करचे बदलाक तांणी डिग्रेड जाताची. सो ह्या व्हेरी इम्पॉर्टंट लेसन पार्ट आमी शिकूंक आहा. तशीच एक मनशाक एक बायल बामणू जो ಮ್ಯಾನ್ ವಿಮೆನ್ जो ಬಂಗಾರ रुपे जागो जो आध्यात्मिक वस्तू ಹೊಳ್ಳೊಳ್ಳಿ कार ಹೊಳ್ಳೊಳ್ಳಿ बंगलोज ಹೊಳ್ಳೊಳ್ಳಿ बिझनेस असा, या पूरा सकड कशी असतं गोतस की एक भक्तीक
एक स्टम्बलिंग ब्लॉकशी असता भक्तीक अंतू मुखार वचाक. त्या म्हण सांगून आम्ही ताजे एगेन्स्ट नांची ते करू नज म्हणची जलारी खऱ्याची कीपिंग कृष्णा इन द सेंटर देवाक मध्य दवरनु या सकड अटॅचमेंट्स तांगेल प्रती कृष्णाल प्रती अटॅचमेंट चड कोण घेवन या सकड अज वेरी एफेक्शन दाखयाची म्हणून सांगताच आम्ही. आता विंगड विंगड जनाक विंगड विंगड नमने जिंके सुपुर आता भरत महाराज ते जिंकेचे मरी पळोन सुपुर तुम्ही ताजे अटॅचमेंट. ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕ कशी म्हळारी बायल मनशा दादल मनशावर अटॅचमेंट जो ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕ स्मार्ट फोन एक जिंकिशी. आता मी चॅट करता बेशी असं पुरो लागीं स्मार्टफोन असता नंतर बीप म्हणून मेसेज येईल कुठला आम्ही कसं करताची आम्ही कसं केल्यारी आमगेले आध्यात्मिक जीवन वाईट जाता. आम्ही बीप म्हणाल मेसेज ऐक कोण मेसेज पेटोनस का कोण कसली इम्पॉर्टंट सांगली की म्हणून सांगून आमगेले चॅन्टिंग बॅग साईड आदोवरनु आम्ही केले स्मार्टफोन काणू तंतु पळयता की एक मेसेज पळोवच्या वताची जाल्यार तंतु मस्त समय व्यर्थ जाता आणि तंतूची आम्ही मस्त समय काढताची. सो अशी करताना आम्ही कसं करता असाची आम्ही आमगेल्या साधना निग्लेक्ट करता असाची. ताजे निमती आम्ही भक्तीन तू मुखार वचाक मस्त अडचण जाता. तशीच नेक्स्ट उदाहरण आम्ही पळयत की अर्जुन आला. अर्जुन लास्ट एक श्लोक तुमका उडगास सुपुरस 18 अध्यायांतू अर्जुन फर्स्ट कसं म्हणता युद्ध करू ऐकना की मिगेले रिलेटिव्स मिगेले गुरु मिगेले मामू भावातनी पुरा ಒಟ್ಟು ಜಲಂಚಿ ಮಿಂಜನ್ युद्ध करू जायना आणि सकड मिगिलेची हांव युद्धांतू विन्न जल्लर जाय त्यांनी ना जल्लर हांव कसं सुख भोगू साध्य असं कृष्णा म्हणता. तदनंतर कृष्ण तांका ज्ञान दिता आध्यात्मिक ज्ञान दिता दिव्य ज्ञान दिता. ताजे नंतर 18 अध्यायात अर्जुन कसं सांगता तुम्ही कोणाक ते श्लोक सांगेत की नष्टो मोह स्मृतिलब्धा त्वत्वरसायाज्ञयाच्युत हितोस्मि गते संदेह करिष्ये वचनं तव. हरी बोल. थँक्यू अनुपमा माताजी. परफेक्ट. सो अर्जुन कसं सांगता असं नष्ट मोह स्मृतिर्लब्धा सक्कड मिगेलिया माय गेल्ले मिगेलंदकुनु तुगेल कृपा निमती कृष्णा म्हाका कपास स्मृती आयल्या आणि हांव या सक्कड म्हणता पळय डाउट्स अंदकुनु हांव मुक्त जाल्लो. तू कसं इन्स्ट्रक्ट करता की ताजे प्रकार हांव आणि करता म्हणता. सो आम्ही अर्थ कोण घेऊ का कसं म्हणारी एक जीवराशीला कॉन्स्टिट्यूशनल पोझिशन कसं कॉन्स्टिट्यूशनल पोझिशन कसं म्हणारी केन्ना दास जावन देवाला सेव करचे जाल्यारी ते जीवराशी हांगा आध्यात्मिक लोक आदकुनु भौतिक लोक येवन या प्रकृती बंधनांत पोणू हे विसर नासता आणि लेखत की हांवच सकड रायू हांव कामाच न्ही हांव सर्विटर न्ही हांव सकड कंट्रोलर म्हणल्यार माय अंतू एक जीवराश पोण असता. जाल्यारी केन्ना आम्ही कृष्णाक जो देवाक शरणागत जाता की तेन्ना आम्ही आमगेल या मोहादकुनु आम्ही भायर येवता मुक्त जाताची. देवाला कृपा निमती जो शुद्ध भक्ताल कृपा निमती मात्र या मायादकुन आम्ही वैर येवेत म्हणाल सांगिला सांतू. आणि या केन्ना माया मुक्त जात की माया मुक्त जाताच की आम्ही तेन्ना आमका कृष्ण भावनामृतांतू
आमकां काम करूक जो सेवा करूक आमी एग्री जाताची जीवराशी. कृष्ण भावनामृत म्हळ्यार कसलें, कृष्णान कसं सांगला की ताजे तकीत आमी करचें. सो हे आमी पळयत उदाहरण कशी मोहादकुन अर्जुन भायर येयलो देवाल कृपा निमती कृष्णाक तो सरेंडर जाता की तेदोळते फ्रेंड आसा मागीर कार्पण्य दोषो उपहत स्वभाव कृष्णाक गुरु म्हणू स्वीकार कोरनु गुरुल ಅದಕ್ಕೂನು ದಿವ್ಯ ಜ್ಞಾನ ಪ್ರಾಪ್ತ ಕೋರ್ನು ಗುರುನ್ ಸಂಗಿಲ್ ಪ್ರಕಾರ ಕೋರ್ನು तन्नी या माया दकून मोहा दकून माया दकून मुक्त जाताच म्हळ्यार. अनेक उदाहरण कसं म्हळ्यार इंद्राला या श्रीमद भागवतम ಅಂತ येता तिन्ही स्कंद 30 अध्यायांतू त्यांत एक तात्पर्यांतू श्रील प्रभुपादाने सांगितलं असं की एक दिवस स्वर्गाराय इंद्र तगेल गुरु इंद्रल गुरु कोण देवता तंगेल गुरु कोण बृहस्पती. अरे कृष्ण यस बृहस्पती. सो बृहस्पतीला प्रति तो चांग कोण बिहेव करणं त्यांना बृहस्पती तांकां शाप दिता. त्या शापा प्रकार इंद्र डुक्कर जावन या भौतिक जगतांत येता पडता. डुक्कर म्हळ्यार तुमकां गोत आसता गलीजांत आसता गलीज गलीज खावक आसता आनी ह्या डुकराक एक डुक्कर बायल जाता डुक्कर चेडू जाताची मागीर मस्त दिवस नंतर तागेल शापाची मुक्त जातरी ब्रह्म येवन ताका सांगता ताका उडगास दिता पळय तूं स्वर्गाच राहायू इंद्रू तूं ह्या डुकरा रूप हाजे रुपा रस जाता तूं त्या स्वर्गाचे ऐश्वरी पुरो विसोरनु तुगेले शाप मुक्त जातरी येवचे ऐकता नामू इंद्रा म्हणता. पण आकाच म्हणचे माया म्हणून कसं लाका तितली लायक स्वर्गाचे ऐश्वर्य विसरनु त्या डुकराचे या घेवन जन्म घेवन ते अंतू गलीजांत गलीज खातास जाल्यारी त्या मायाच बंधनान कितले स्ट्रॉंगली त्या मोहाचे एक अटॅचमेंटान कितले स्ट्रॉंगली बंदीत जाला म्हळ्यार तो सांगता अयो कशें येवचें हांवें म्हगेले डुक्कर बायल म्हगेले डुक्कर चेडू हांव सोडू हांव कशें येवचें म्हणून इंद्र सांगतास तो वच्चे आयकना आपा स्वर्गाक. तशें जावन पळया ह्या अटॅचमेंट म्हळ्यार कितली स्ट्रॉंगली एक जीवराशीक एफेक्ट करता म्हणून. भगवान कृष्ण सांगतास तुम्ही या आध्यात्मिक जगत या आशिल्ल्या सक्कड सोड सोड्याची बिगला येयाची हांव तुमकां सक्कड रीतीन रक्षण दिता म्हणून. जाल्यार जीवराशी या जगत याच कसं सांगता ना बा आम्ही लायक हाजेर आसची आम्ही ताका कृष्णाक शरणागत जावका तागेल लोक कैता वचुका आम सक्कड समास पूरा लायक रीतीर चलता सहिता वचुका. सो ह्याची एक मोह अटॅचमेंट माया कितले गलीज जवो कितले या जवो तंतूची त्या गलीज खावन जाल्यारी गलीजांत आसून जाल्यारी आमकां दुःखालयम अशाश्वतम म्हणटाचे भौतिक जगत तंतोसून जाल्यारी ते इंद्राकच आता पळयात ते मनशान त्याग केलेलो तसले एक वस्तू खाता आसता इतले गलीज जाग्यार आनी मागशी वच्चे आयकना. तशीच ह्या जीवराशी सकड या भौतिक जगतान तितली बंदीत जाल्यांची हंग दुःखालयम अशाश्वतम म्हण गोत्त आसल्यार इतले मागशी वच्चाक आयकनांची. असं सांगला की ह्या भौतिक जगताक एक्चुअली जैलाक पुरा व्हडोड दोरी पुरा आसताची जैलर्सान तपसून घेवन वचनात जा म्हणून जाल्यार ह्या जगत म्हळ्यार दुर्गाक खंयचे नमुने ह्या ना दोर इनांची
ಜಲರಿ ಅಂಗದಕ್ಕುನ್ ಜೀವರಾಶಿ ಅಪಾಸ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಲೋಕ ವೈಕುಂಠವಚ್ಚ ಕಾಯ್ಕನಂಚಿ ನಕ್ಕ ಅಂಗಾ ಸುಖ ಸಮಕ अंगा लायक म्हणून तश जावन आम्ही अर्थ कोण घेवका कसं म्हळ्यार आमकां एक मानव जन्म मस्त दुर्लभ जावन मेळचे हे मानव जन्म आमकां आतां मेळ्ळेलो आसा आनी मुखारसून गोतना आमगेले कर्मफला प्रकार आमकां हे मानव जन्म मेळटा की ना की मेळ्ळ्यार आमी कृष्ण भावनामृत करताच की ना की सो आम्ही मस्त भाग्यवान आसा की आमगे संस्थापक आचार्य इस डिवाइन ग्रेस श्रील प्रभुपाद आणि ತಂಗೆಲೆ शिष्य ತಂಗೆल मुखांतर आमका हे कृष्ण भावनामृत मेळ्ळले अमृत मेळ्ळेलें आसा सो आम्ही मस्त भाग्यवान आसाची आमके अमृत मेळतना आम्ही हाजो उपयोग ह्या मानव जन्मांतू कोण घेवका हे उपयोग काणगे नतिले वेस्ट करू नये आमगेल मानव जन्म सो ह्या सांगताची हांगा प्रवचन हांगा विराम दिता अंतु सांगिल्लें आशिल्ल्यान कसलेय चूक येस म्हण जाल्यार दयकोन म्हाका क्षम करयाची वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय श्रील प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा।